नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. राष्ट्राक अर्थीक नदरेन समृद्ध, सांस्कृतीक नदरेन घटमूट आनी रणनीतीक सक्षम करप हो भारताचो हेत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. काल सांजवेळा दिल्लीच्या तांबड्या किल्ल्यात नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांच्या जयंतीच्या उगडासान सुवाळ्यात वांटो घेतना ते उलयले. ह्या कार्यावळीत उलयतना प्रधानमंत्री हांणी म्हळें, भारताच्या दळाक आत्मनिर्भर करपा खातीर सरकार वावुरता. स्वातंत्र्य संघर्शात म्हत्वाची भूमिका साकारपी दिग्गजांच्या योगदानाक वेवस्थीत मान दिवपाच्या दृश्टिकोना प्रमाण सरकारान 2021 वर्सा नेताजी पराक्रम दिवस म्हूण सुरू केली. पराक्रम दिसाचेर प्रधानमंत्री मोदीन नेताजी सुभाषचंद्र बोसाचे आदर्श पुराय करपाची आनी आपल्या स्वप्नांतलो भारत उबारपाची आपल्या सरकाराची वचनबद्धताय परतून सांगली. बिहाराचे आदले मुखेलमंत्री कर्पुरी ठाकूर हांकां मरणा उपरांत भारत रत्नाचो भोवमान जातलो. राष्ट्रपती भगवान ही म्हायती आपली निवेदनांतल्यान दिला. कर्पुरी ठाकूरान भारताच्या सगळ्यात व्हडलो नागरी पुरस्कार दिवपाची घोशणा तांच्या 100व्या वाडदिसा निमतान जाली. हो एक नामनेचो समाजवादी फुडारी आशिल्ले. सामाजीक न्यायाची दिवाणी आशिल्ल्या व्हड जननायक कर्पुरी ठाकूराक भारत रत्न दिवपाचो सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खोस उक्तायला. पराक्रम दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतवासियांक परबीं भेटयली. काल नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांच्या जयंती निमतान नेताजींच्या जिविताचो आनी धैर्याचो भोवमान प्रधानमंत्र्यांनी केलो. भारतांतल्या जनतेक पराक्रम दिवसाची परबीं तांच्यांनी दिली. एका पोस्टात प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें की नेताजींच्या जल्मदिसाक आनी नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांच्या जिविताचो आनी धैर्याचो भोवमान करतात. देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर तांचें अटूट समर्पण प्रेरणादायक आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल नागोवा वेर्णा हांगा नुवें मतदारसंघ सत्कार समितीन आयोजीत केल्ल्या भव्य कार्यावळीत नुवेंच्या आमदार आनी कायदो आनी न्याय मंत्री अलेक्सा सिकेरा हांचो जनतेच्या वतीन सत्कार केलो. गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष रमेश तवडकार, भाजपा पक्षाचे अध्यक्ष आनी खासदार सदानंद तानावडे, उर्जा मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीन ढवळीकार, शिपणावळ मंत्री सुभाष शिरोडकार, कृषी मंत्री रवी नाईक, दिगंबर कामत, बिगर निवासी भारतीय वेव्हार आयुक्त आनी आदले खासदार नरेंद्र सावयकार, आदले राज्यसभा वांगडी विनय तेंडुलकार, जिल्हा पंचायत वांगडी आनी समितीचे अध्यक्ष एस रोमानिया रोड्रिग्स, आदले आमदार दामू नाईक, फादर दियागो फर्नांडीस हाजीर आशिल्ले. सिक्वेरा हांणी मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास करपा खातीर भाजपात प्रवेश करपाचें पावल उबारलां, जाचो तांच्या मतदारसंघांतल्यान लोकांक व्हड फायदो जातले अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. आमचो प्रधानमंत्री देशांतल्या बायलां, शेतकार, तरणाटे आनी गरीब लोकांच्या उदरगतीचेर भर दिता अशें तांणी सांगलें. गरिबांक फुकट रेशन दिवपाची येवजण प्रधानमंत्र्यान फुडल्या 5 वर्सां खातीर वाडयल्या. दिव्यांग व्यक्ती खातीर सुलभताय आनी आदार वाडोवपाच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल म्हणून राज्य सरकारान पयले प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलांत उगडलां, जातूंत तात्पुरते आनी कायमचे सहाय्य मेळटले आनी दिव्यांगाक फुकट मजत जातले अशें तांच्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हालींच क्रिस्तांव समाजा वांगडा नाताळ मनयलो अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्री पॉप फ्रांसीस व्हॅटिकन सिटींत भेट घेतली आनी तांकां भारत भेटीचें निमंत्रण दिलें अशें तांणी सांगलें. ह्या सत्काराक जाप दितना भावूक जाल्ले सिक्वेरा हांणी लोकांनी आपल्याचेर आशिल्ल्या मोगा खातीर आनी विश्वासा खातीर तांचे उपकार मानले, जे आपले बळगे मुखार वचून आपल्या लोकां खातीर आनी गोंया खातीर राज्य करपा खातीर अदीक काम करतले अशी शक्त तांच्यांनी उक्तायली. अंदूच्या प्रजासत्ताक दिसा परेडांत वांटो घेवपा खातीर सशस्त्र दळान सगळी तयारी केला. भारतीय लष्कर, नौदळ आनी भारतीय वायुसेनेचे पंगड ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक कर्तव्य पथार परेड
करपाक सज्ज आसात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.